एजिकेल 37वो आवेसूर. सुकलोली हाडां. सर्वेस्पराचो हात म्हजेर देंवलो आनी सर्वेस्परान म्हाका आपल्या आत्म्यान उबारून व्हेलो आनी एका फालक्या मदें हाडांनी भरलेल्या फालक्या मदें म्हाका व्हरून दवरलो. तांचे मदल्यान सगल्याक ताणें म्हाका भोंवडायलो. त्या फाळक्याचे जमनीर खूब खूब हाडां आसलीं आनी तीं सारकीं सुकलोलीं. ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां जिवीं जावंक शकतात काय? हांवें म्हणलें, तें तूं जाणय सर्वेस्परा देवा. आनी ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांचेर संदेश दिवन तांकां सांग, सुकलोल्या हाडांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. ह्या हाडांक सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हांव स्वास तुमचे भितर सरसो करतलों आनी तुमी नव्यान जिवीं जातल्यात. तुमचेर हांव शिरांतरां घालतलों, तुमचें मांस वाडोशें करतलों आनी तुमकां कात येयशी करतलों आनी तुमकां स्वास दितलों आनी तुमी नव्यान जिवीं जातल्यात आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमोन येतलें. म्हाका केल्ले आज्ञे प्रमाणें हांवें संदेश दिलो. हांव संदेश दिता आसतना बोभाट जाली, कडकड जालो आनी हाडांक जडोन आयलीं. हांवें पळयलें आनी तीं शिरांतरी भरलेलीं म्हाका दिश्टी पडलीं. तांचेर मांस वाडटालें आनी तांकां कात येताली, पूण तांचे भितर स्वास नासलो. ताणें म्हाका म्हळें, स्वासाक संदेश दी, मनशाच्या पुता संदेश दी. स्वासाक सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, चारूय वाऱ्यांतलो ये आनी ह्या मेल्ल्यांचेर स्वास सोड, तांकां जिवीं जावं दी. ताणें केल्ले आज्ञे प्रमाणें हांवें संदेश दिलो आनी स्वास तांचे भितर आयलो आनी तीं नव्यान जिवंत जालीं आनी आपल्याच पांयांनी उबीं रावलीं, एक व्हड आनी वरिश्ट फौज. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां आख्खें इस्रायेलाचें घोराणें. तीं अशें सांगून भोंवतात, आमचीं हाडां सुकल्यांत, आमचो बोरमासो विरून गेलो, आतां आमकां आनीक कांयच उरूंक ना. म्हणटच तांकां संदेश दिवन सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, परजे म्हजे, आतां हांव तुमचें फोंड उक्तें करूंक वेतां आनी तुमच्या फोंडांतलीं तुमकां भायर काडूंक वेतां आनी परतून इस्रायेलाच्या देशांत तुमकां पावयतलो. परजे म्हजे, हांव तुमचें फोंड उक्तें करतलों तेन्ना आनी तुमकां फोंडांतलीं भायर काडटलों तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमून येतलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलों आनी तुमी नव्यान जिवंत जातल्यात आनी हांव तुमकां परतून तुमच्या खाशा देशांत पावयतलों. उलयता तो सर्वेस्पर. जुदासाचें आनी इस्रायेलाचें एक राज. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हळें, मनशाच्या पुता, एक बोडी घे आनी तिचेर अशें बरय, जुदा आनी ताचे वाटेन आसलेल्यो इस्रायेलाच्यो पूत धुवो. आनीक एक बोडी घे, एफ्राइमाची बोडी ती, आनी तिचेर अशें बरय, झुजे आनी हाचे वाटेन आसलेल्यो इस्रायेलाच्यो सगल्यो पूत धुवो. दोनूय बोडयो धर आनी त्यो एक लांकडा कुडको जाता तश्यो जोड. तुज्या हातांत एकूच बोडी आसोशी कोर आनी तुजे परजेच्यो पूत धुवो. कित्याक अशें करताय तें सांग आमकां. अशें तुका म्हणटल्यो तेन्ना तांकां अशें सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता, एफ्राइमाच्या हातांत आसा ती झुजेची आनी ताचे वाटेन आसलेल्या इस्रायेलाच्या कुळांची बोडी हांव आतां काडूंक वेतां आनी जुदाचे बोडयेक ती जोडूंक वेतां. दोन बोडयांची हांव एक बोडी करतलों आनी त्यो एक बोडी कशी म्हज्या हातांत धरतलों. जांचेर तुवें बरयलां
त्यो बोडयो तांच्या दोळ्यां मुखार तुज्या हातांत आसतल्यो तेन्ना तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें सांगता. ज्या ज्या राष्ट्रांनी इस्रायलाची भुरगीं गेल्यांत थंयची तांकां भायर काडटलो, जळी मळी शिंपडल्यांत तांकां जमा करतलो आनी आपल्या खाशा देशांत परतून हाडटलो. ह्या देशांत इस्रायलाच्या दोंगराचेर हांव तांचें एकूच राष्ट्र करतलो आनी सोमेस्तांचेर एकूच राजा राजवट चलयतलो. तांची आनीक 2 राष्ट्रां जावची नात आनी 2 राजांनी ती आनीक दोशी आसची नात. आनी आपल्या कुड्या देवांची सेवा करून न्हय म्हूण आपल्या कांटाल्याच्या चालींनी न्हय म्हूण आपल्या नश्ट्या कर्तुबांनी ती आनीक बसतोवची नात. तांणी केल्ल्या अविस्वाशीपणाच्या कोरण्यांतली हांव तांकां निवारतलो आनी तांकां शुद्ध करतलो. ती म्हजी परजा जातली आनी हांव जातलो तांचो देव. आनी दावीद म्हजो सेवक तांचेर राज चलयतलो आनी सोमेस्तांक एकूच गवळी आसतलो. ती म्हज्या नेमा पोरमणे चलतली आनी म्हजे कायदे सांबाळतली आनी तांकां पाळो दितली. आनी हांवें म्हज्या सेवकाक जाकोबाक दिल्ल्या देशांत तुमची पुर्वजां रावतालीं त्या देशांत तीं जियेतलीं, थंय तीं रावतलीं. तीं आनी तांची भुरगीं आनी तांच्या भुरग्यांची भुरगीं सर्व काळाक दावीद म्हजो सेवक निरंतरी तांचो राजा जातलो. तांचे लागीं हांव एक शांतीचो करार स्थापतलो, शासनाक तोखपाचो तांचे लागीं करार करतलो. हांव तांकां नव्यान तांच्या देशांत ठिकाण करूंक पावयतलो आनी तांची संख्या वाडयतलो. तांचे मदें शासनाक तोखपाचें म्हजें पवित्र स्थान बांदून हाडटलो. तांचे मदें म्हजें ठिकाण करतलो. हांव जातलो तांचो देव आनी तीं जातलीं म्हजी परजा. आनी जेन्ना म्हजें पवित्र स्थान सर्व काळाक तांचे मदें आसतलें तेन्ना हांव सर्वेस्पर इस्रायलाक पवित्र करून कुशीन काडून दवरता तो देव म्हूण राष्ट्रां वळखून घेतलीं. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.